आमी भुरगीं सुपुर्ली जेजू आमचो मुकुरता आमचे तोवाक दवरता आमकां बेगीन तो घेता जेजू आमच्या तुजे सोरशें धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसांव आमकां मागता तुजे बेगीन आमी लिपता आयज आमी मागणें करुया मॅक्सवेल ब्रिगेन्सा हाचे बरे भलायके खातीर तेच परी आगुस्तीन फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत मागुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी मोठ घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दोतेऱ्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी पातकी आसल्यावंती तुजे कृपेन प्रमाणीक जातां आनी दोलदिरी आसल्या ती भागी जातां. तुज्या कोरण्याचो आनी देण्याचो फळ दोयेन पळे आनी भावार्था वरवीं प्रमाणीक केल्लें आमकां तुज्या मोगान थीर रावूंक आदार दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. मोठी उसत जाल्या उपरांत उबो रावून पेद्रून तांकां म्हळें, भाव भयणीनो, विदेशांनी म्हज्या तोंडांतलें शुभ वर्तमान आयकूंक आनी भावार्थाक वेंग माळूंक पयल्या दिसांनी थावन देवान म्हाका वेंचून काडलो म्हूण तुमी जाणात आनी काल सान वळखता त्या देवान आमकां दिल्लो तसोच तांकांय पवित्र आत्म्यो दिवन तीं आपणाक मानतात म्हूण दाखोवन दिलें. भावार्था वरवीं तांची काळसां नितळ करून आमचे आनी तांचे मदें कसलीच अंतर ताणें करूंक ना. म्हणटच आमच्यान न्हय म्हूण आमच्या पुर्वजांनी व्हरूंक जावंक ना तसलें जूं शिसांच्या माथ्यार घालून तुमी कित्याक म्हूण देवाची परिक्षा करूंक सोदतात. सोम्या जेजूचे कृपेन तांकां तशेंच आमकां तारण मेळटा म्हूण आमी सोत मानता. जमलोलो सगलो लोक ओगो रावलो आनी बार्नबास आनी पावलो आपणा वरवीं देवान विदेशां मदें केल्लें सगळ्या खुणाची आनी विस्मिताची खबर सांगताले ती आख्खे सोबेन आयकली. तांच्या उलोवप जातच जाकोबान अशें म्हळें, भाव भयणीनो, म्हजें आयकात. आपल्या नांवाक भेटयलोली विदेशां मदली एक पोरसा सुरवातेक थावन वेंचून काडूंक देवाची खोशी जाली म्हूण सिमेवान तुमकां आतां सांगलां. आनी हें प्रवद्याचें उतरां प्रमाणें सारकें आसा, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, ह्या उपरांत हांव परतून येतलो आनी दावीद हाचो मोडोन पडटलो तंबू नव्यान तांतलो.
तो हांव गोरटांतलो उबो करतलो आनी नव्यान बांदतलो. तेन्ना सगळीं मनशां सर्वेस्पराक सोदतलीं. म्हज्या नांवान भेटयलेलीं आसात तीं सोड राष्ट्रां. जाणें जायत्या काळांत हांव हें कळीत केलां तो सर्वेस्पर अशें सांगता. म्हणटोच म्हजें मत अशें, देवाशी परतून येतात त्या विदेशांच्या जिवीत आमी अवघड करचें न्हय, पूण तांणी कुड्ड्या देवांक भेटोवन गोश्टायलेल्यो वस्तू खावच्यो न्हय, पोसडपण पयस करचें आनी गुमटी पिगळून मारलेले मनशातीचें मांस आनी रगत खावचें न्हय. इतलेंच सांगून आमी तांकां एक चीट धाडची, कारण सगळ्या शारांनी मोइसेसाची समूर्त परगट करपी आदल्या काळार तोंड आसा आनी दर सोनवाराक देवस्थानांनी ती वाचतात. देवाचें उतर हें, साबाब, सगळ्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. आनी एक फावट, सगळ्यांक पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वखाणात, शेकांचे प्रीत तुमी वयर देवाक गितां गायात. साबाब, सगळ्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोन गोडात, वयर काडात नांव देवाचें, परगटात तारण ताचें. साबाब, सगळ्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मिता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. जेसू म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक मुडें जसो पापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळच्यात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जाकोब भावार्थ्यांक सांगता विदेशां विशीं. तांणी विदेशांनी कुर्ड्या देवांक भेटोवन भ्रश्टायलेल्यो वस्तू खावच्यो न्हय, पोसडपण पयस करचें, गुमटी पिगळून मारलेले मनशातीचें मांस खावं न्हय. पेद्रू ह्याच वाचपान म्हणटा जेसूचे कुरपेन आमकां सोडवण मेळ्ळ्या. त्या पासत आमी सगळ्या तरेच्या वायटापण पयस करुया, जेसूचेर पूर्ण विस्वास दवरुया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू आमकां सांगता की म्हज्यो आज्ञा सांबाळच्यात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात आनी तुमकां पूर्ण खुशालकाय मेळटली. जेसूच्या आज्ञा सदांच सांबाळूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. कण्णीको घेवन आमी आयल्या बापा, गोपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो गुटतो बापा,
स्वीकार तू कोरे बापा सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसरो भेटयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या रवात सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा ह्या बलिदानान आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची आमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देव सैमान वांटो दिताय जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां करपा दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सदकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो ओखायगणीची सो आनी आमच्या फायद्याचो पुनदीत करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी जेन्ना खुर्सा वळीत ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनांक संपूर्णाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खरो वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोद दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंजेनी पवित्र कोड म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची
तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार. Babartazo good por goduya, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu novian yetolo. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी अजिविताचो हुंडो आनी ही सगळीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतलें आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे दिस्त रायलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे उश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागिवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागिवोन दोन दुतां आनी सोतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या वखदां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा, सोर बोंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखांत आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शारोंत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान
म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Listado mundo, lista tambro soro, Shevtao Jesu chikur, tache chivero god, Baba tache dole, Amka tuni Jesu, tuka pulung mogong, amka sagoi Jesu. Sotpudvedara ani kakutkara deva, tu sobok sogle rusne kan sogle sakyat pawitai. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोरयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. कोणवळे बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदली आदल्या पातकी चालींक फाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. सोडपोत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशांक जिखून जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर पेसां वतो. आमेन.